आज हे आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतात नावेलीचो गोवा फॉरवर्डाचो ब्लॉक डिक्लेअर करपाक। आज बाब एंथनी कुलासोचे फुडारपणा खाला आमी एक 17 मेंबर ब्लॉक कमिटी डिक्लेअर करतात। एंथनी कुलासो म्हणतो एक एसटी एक्टिविस्ट जो 30 वर्सां वयर एमपीटीन ताणें काम केल्लें। ताणें पॉलिटिकल लायफ ताजें लुईजिन फालेराचो वर्कर म्हणून सुरवात केल्लें। तो एक सिन्सियर ऑनेस्ट आनी ग्रास रूट लेवल एसटी एक्टिविस्ट। एसटी म्हणून हांव इतल्या खातीर म्हणटा कित्याक सगळ्यांक खबर आसतलें की एसटी समाजाक चड करून रिप्रेझेंटेशन खंयची सरकार पार्टी आसताली ती दितालीच, आनी साश्टींतले एसटीक चड करून कॅथलीक गावडा कम्युनिटीक ह्या दिसांनी रिप्रेझेंटेशन मेळना। खूब वर्सां जालीं, हांव 13 वर्सां आमदार जाल्लो आहा। साश्टीन एसटी कम्युनिटीक वो मुसलमान कम्युनिटीक तशें इलेक्टोरल रिप्रेझेंटेशन मेळना, आनी हें तांकां दिवंक जाय। दर मूळ गोंयकारांक एक गोंयकारपणाचो कितें सरकार ओ समाजकार्य जर करतलो, गोंयकारपणाच्या आधारीत जर करूंक तूं सोदता जाल्यार जो रिस्पेक्ट पार्टिसिपेशन ह्या कम्युनिटी कडेन घेवंक जाय। ते करपा खातीर तांकां पावर दिवंक जाय, आनी ह्या मताचो हांवूय आसा। आनी ताजे खातीर आमी नावेलीचो ब्लॉक एक सिन्सियर एसटी एक्टिविस्टाक घेवन घडयल्लो आहा। हाजे फुडें ताजे खाला जिल्हा इलेक्शनां आमी झगडटाले पयलीं, आनीक बेगीनूच हें आमी केलां कित्याक सगळ्या कडेन ताणें पावूंक जाय। तो मागीर एक फक्त समाजाचो लिडर आसचो ना, तो सगळे ताजे वाठारांतले सगळे जे घटक आसा तांचो आवाज जातलो, आनी तांचो आवाज जावपा खातीर तांचे जे प्रॉब्लेम कितें आहा हे ताणें समजून घेवंक जाय आनी सगळ्यांच्या घरा पावोवंक जाय। ते पावपाची ताका उत्सुकता आसा। खूब लोक गोंयान अशा लोकांक दिसता की जे मूळ गोंयकार आसात तांचेर अन्याय जाता, तांकां ट्रायबल सब प्लॅनाचेर जें डिवेलपमेंट जावपाक जाय तो प्रोपोर्शनेटली जें जावंक जाय तें जायना। ट्रायबल भवन म्हणटा तें तशेंच उरलां। तांचे ज्यो कितें सवलती सेंट्रल गव्हर्मेंट दिता त्यो तांकां सारक्यो पावना। हे खूब इश्यूज आहा। सेम मुस्लीम कम्युनिटीकूय तोच इश्यू आहा। मुस्लीम कम्युनिटीक रिप्रेझेंटेशन तें नाच। जे पक्षांनी तांकां दिवंक जाय आशिल्लें तांकां कांय करूंक ना, आनी तांकां आज आवाज ना जाल्लो आहा। आनीक मुस्लीम हेट्रेड ही समाजान वाडत आहा, आनी खंयचेंय मिसकन्सेप्शन जर आसा जाल्यार तें क्लियर करपाक तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळना, आनी तांकां रिस्पेक्ट आनीक पावर मेळना। हो आमी दिवंक सोदतात, आनी हें करतना दुसरे खंयच्याच समाजाचेर आमी अन्याय करचे ना। सो नावेलींत आमी आयच्यान काम सुरवात करतात। आमी सगळ्या लोकांचे कडेन पावतले, आनी सर्वसामान्य मनशाचे आवाज जावपाक पयलीं आमचो क्लियर एक अंडरस्टँडींग आसतलें की आमी सर्वसामान्य नावेलीचो मनशाचो आवाज आसतले, आनी तांचे जे इश्यूज आहा ताका आमी आवाज उठयतले आनी न्याय दिवपाक ट्राय करतले। सो बाब एंथनी कुलासो हो आमचो हें ब्लॉक प्रेसिडेंट, आनी ताजी ही 17 मेंबर कमिटी ज्यांची नांवां हांव तुमकां दितां। आनी कितें आहा? तुम्ही जिल्हा बसयता म्हणटा सगळे कडेन तुम्ही कॅन्डिडेट जातले जे काय पळय, जिल्हा बसयतलो जाल्यार थंयच्या लोकांचे इश्यूज समजूंक जाय, थंयच्या लोकां मदीं वचपाक जाय। हांगा घरान बसून हांवें जर कॅन्डिडेट डिक्लेअर करूंक लागलो तशें जावचें ना। सो जो कॅन्डिडेट आसा ताणें थंय लोकां मदीं पावूंक जाय, तांचे इश्यूज आयकूंक जाय, आनी तांकां मागीर आमी रिप्रेझेंटेशन दितले। हांगा आमची तयारी आसा आनी आमी क्लियर कट थंय पावतले। Could be. But first he will represent on the grassroots. He will be the leader of the block.
and as a result, being the leader of the bloc, he will go and meet people and try to be their voice. And same you will continue till assembly elections. 100%. Why assembly election? Maybe before that also. We'll try to reach everywhere. No. But the basic intention is गोंयांत जर मूळ गोंयकारांक आवाज ना जाल्यार कसलें गोंयकारपण उलयतात आमी कशें उलोवप तें सो मूळ गोंयकारांक आवाज दिवपा खातीर आमी हें पावल मारिल्लें आहा विजय नावेली विधानसभेक एसटी कॅन्डिडेट आसतना ना विधानसभेचें हांव पयलीं शिता फुडें मीठ खायना पयलीं पळोवया मरे आमचें जिल्ला कशें जाता बरें जाता जाल्यार तूंच सांगात आमकां घाल हाका म्हणून मागीर पळोवया कशें जाता तें जी डिफिकल्टीज आहा पळय ज्या गांवांनी हय तुमचो कांय सरकार ना कश्ट करून तुमी मांडटले सरकारा कडेन पयलीं कितें जातालें न्हू सरकार आसतना पसून ओपोजिशना म्हऱ्यान लोक वताले आज ओपोजिशनूच ना अशें दिसपाक लागलां ताजे खातीर लोकांक प्रॉब्लेम आसतलेच लोकांक प्रॉब्लेम केन्ना नाशिल्ले अशें ना पूण दुसरी सायड लोकांचें आयकून घेवपाक पसून मनीस ना असो आज गोंयांत आमकां अशे दीस आयिल्ले आहा आनी हे अच्छे दिन न्ही चड करून ज्यांचेर अन्याय जाता ज्यांचेर अत्याचार जाता चड करून ते समाज जे टार्गेट असतात तांकां सामकें वायट मरे की तांकां आवाजूच ना कोण ताचें आयकुपाकूच तयार ना दॅट इज फेल्युअर न्ही आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता की हांव जो आतां भोंवतां तो बरो रिस्पॉन्स मेळटा ताजेच खातीर पेडण्यां रिस्पॉन्स मेळटा बार्देसान रिस्पॉन्स मेळटा जंय सगळे बीजेपीचे आमदार आहा लोकांचे सगळें जर बरें जातालें जाल्यार लोक कित्याक येताले आनी लोक म्हज्या मनान कित्याक येता कित्याक दुसरो कोण आयकूंक वचूंक ना म्हणून सो तें तरी करपाक जायना दॅट इज आवर ड्युटी एज एन ओपोजिशन पार्टी न्याय कशें दितले म्हणून ताचे खातीर झगडटले आमी फातोर्डेच्या लोकांक न्याय कसो दिलो आमी 15 वर्सां पयलीं तांती घाल्लें तें आतां मेळटा चिकन मेळा तशें कांय ना न्ही तें कंटिन्युअस प्रोसेस तो एवरी struggle has to be fought and it has to be fought with passion, it has to be fought with sincerity and then you get the fruits. ते पळोवया रे चलो ते आमी पयलीं चलता पयलीं एक धॅप मारला मरे पळोवया न्ही लास्ट टाइम नॉर्थ गोवाच्यान खूब प्रतिसाद मेळटा पूण सावथाच्यान इतले कित्याक मेळटा सावथाक आनी हे खंयचेच नॉर्थ गोंयचे न्ही हे तुगेले 2-3 मिटींग सावथांतल्यान निवडून आयली सावथांतल्यान फातोर्डा देता पळोवया न्ही आतां करता न्ही एक एक लोक दवरूंकय ना न्ही आमी दवरल्यार सांगूंक जाता तयारी आहा म्हणटा तुका सावथांतल्यो ह्या इलेक्शनाक पळय तयारी केन्ना जेन्ना लोक मानून घेता तेन्ना बोल्सान पयशे आहा म्हणून तयारी न्ही कळ्ळें तुका न्ही खूब जाणांक पयशे आशिल्ले कॅन्डिडेट सोदतात पयशे आसले म्हळ्यार मतां मेळटा दिसता जे पयशे आसा तांकां कॅन्डिडेट करता पळय ते निवडून येतकच चड पयशांक ना जातात हें तशें न्ही लोक आसपाक जाय लोकांनी तांकां टेस्ट करूंक जाय आनी ते हांगा थंय जर उडयो मारपाक लागले जाल्यार तांचे धोके म्हणूंक जाय लोकांनीच आमी न्ही हें हातूंतल्यान राजकारण निवळ जातलें नाजाल्यार हें 10th शेड्युलाची जी फकाणां गोंयांत चलता ती चालूच उरतली सो ताजे खातीर लोकां मदीं वचपाक जाय हो पयलो स्टेप आमी पसून केला तो स्टेप असलो इट्स नॉट व्हेरी अर्ली स्टेप बट इट इज नॉट टू लेट ऑल्सो बेटर लेट देन नेवर म्हणून आसता पळय तसो स्टेप म्हणजे मडगांव म्युनिसिपालिटी इलेक्शनाक म्हणटा 25 तुमचेच आसतले काय विल बी गेन द अलायन्स विथ समबडी एंड whom to have an alliance with somebody who is there last time we had it with Digambar Kamath because he was there now alternatively his party if they are there they are natural allies उदून ना कोण दिसना खंय दिसता म्हाका दिसना थंय दिगंबराक वचून कोण तरी सिन्सियरली ग्रास रूट लेवलाचेर टक्कर दिवपाक वचून पावला म्हणून ग्रास रूट लेवलाचेर वयले लेवलाचेर प्रेस स्टेटमेंट तें चल्लां थंय वचून सारकें भुरग्यां मदीं वचून तशें कोणें केलां तें म्हाका दिसना आनी तें मातशें केल्लें जाल्यार तें लोकसभेच्या इलेक्शनाक हांवें केल्लें आनी तें सावियोन केलां आसत आनी कोणें करूंक ना तें क्लियर ते इलेक्शनाक तरी सारकें कळटा मे बी दिवपाक शकतले पूण एट द मोमेंट दे आर नॉट टेस्टेड वी आर टेस्टेड Why do you say that there is a hatred towards minorities, specifically to the Muslim communities? There is Muslim hatred is an ongoing phenomenon. इतलें सामकें चलना हें देशांत चलता तें दिश्टी पडटा
आनी खूब लोक आहात चड करून गोंयांत आमचें जे सिनक्रॅटीक कल्चर घेवन आमी फुडें गेल्ले लोक आहात सर्व धर्म समभाव आमी खरेंच मानतात आमकां वायट दिसता तें कित्याक ना जाल्यार ईदाची बिरयानी खावपाक सगळे आसता तांचे खातीर जेन्ना उलोवंक जाय तेन्ना उलोवपाक मनीस नासता हें रॉंग न्ही हें अशें केन्ना जायनाशिल्लें पयलीं पूण ह्या दिसांनी तें आयलां आनी तांकां एक स्फूर्ती मेळ्ळा की कितेंय पचता म्हणून कितेंय जावंक शकता म्हणून ताचे खातीर तें चड जाता ते लोक म्हणून कितें तांकांय मतां आसा तांकांय रायट्स आहा आनी तांकां ऑब्लिगेशनाय आहा गोंयकारपण राखप हें तांचें ऑब्लिगेशन विदीन द कन्फायन्स ऑफ अवर कल्चर आमची संस्कृती आनी ती घेवन वचूंक जाय हें तांचें ऑब्लिगेशन जावंक शकता पूण तांकां रायट्स म्हणटा ते आसात न्ही तांच्या रायट्सा खातीर कोण तरी उलोवंक जाय तुम्ही म्हणटा गोवा फॉरवर्ड पार्टी आहा ती मायनॉरिटींच्या सायडीन उबी आसा. गोवा फॉर हांव मायनॉरिटी न्ही हांव हिंदू आनी आय एम प्राऊड टू बी अ हिंदू that doesn't mean we are not going to be the voice of the minority. We will be the voice of every Goan. Everybody's religion is respected here. Everybody's gender is respected here. There are women here coming from different communities. So everyone has an equal right and should be given the right projection and protection. तुमचे कितलेशे कॅन्डिडेट तुम्ही हे करपाक सोदतले म्हणजे पण ते सगळे वी आर एट एन अर्ली स्टेज हांव कितें व्हडलो पक्ष स्वर्गांतल्यान देविल्लो पक्ष न्ही आमी ग्रासरूट लेवलाचेर वयर सरिल्लो पक्ष जर आमी लोकांचे खरे इश्यूज काडूंक शकता जाल्यार लोकूच आमकां सांगतले तुमी उबे रावा आनी जर आमी फक्त हें प्रेस कॉन्फरन्सा खातीरूच करता अशें तुका दिसता आनी लोकांकूय दिसूंक लागलें जाल्यार आमकां प्रतिसाद मेळचो ना हें आमकां खबर आहा आनी आमी इलेक्शना हाजे पयलीं जिखिल्ले आहा ऑन अवर ओन एंड फायटींग टू नॅशनल पार्टीज ऑल्सो सो आमकां खबर आहा कशें कितें झगडप तें आनी गोंयांत झगडपाक फक्त पयशे जाय हेंय सारकें न्ही पयशां शिवायूय इलेक्शनां आमी झगडून जिखिल्ले आहा आनी तें आमी करपाक आमची परतीक कापाजदाद आमी दाखोवंक तयार आहा I'm taking the first step now. We will announce the Margao block soon. Are there any specific issues with regards to Navidi that you are looking to raise and rectify? That is after the block president apprises us as to the prioritization of the issues which they feel are important. I don't want to jump the gun. I don't want to decide their issues from here. It is ground up, not parachute down. Vijay Tirmalagi, you will form your Margao block. If we have to, it's long overdue. Yeah, but you have strength in that area. If I don't have strength, Develop your strength. न्हिदपाचें मरे I should retire now. अरे हांव तुका सांगता म्हाका जर हे मडगांव म्युनिसिपालिटीन कितेंय जर स्टँड आसा जाल्यार मडगांव वचचेंच पडटलें म्हाका थंय जर स्टँड ना जाल्यार हांव कितें हांवें सोडपाचें सद्याक तयार जालो का म्हणून तुमचा तयार block जालो. पाहिजे. आतां तितले तरी आतां जर पेडण्या स्ट्रेंथ आहा इतली जाल्यार मडगांव आसची ना अशें दिसता तुका आतां मडगांव कितें आहा लोक भिता तें असलें आसा पूण तांकां ते भशेन आवाज मेळपाक जाय जाल्यार लोक भिवचे ना मे बी लोक रावले टायमाक So केन्ना दितात? ना जातलें करतले मरे बेगीन करतात न्ही असेंब्ली सेशन युनायटेड ऑपोजिशन आसतलें ते ऑपोजिशन लिडराक विचार ऑपोजिशन लिडर म्हणल्यार डिवायड करता थोडे पार्टी कोण डिवायड करता खंय बीजेपी कितें आयली म्हणटा आनी पळय ताका चड खबर आसतलें बीजेपी कितें करता ऑपोजिशनाक डिवायड कोण करूंक सोदतलो बीजेपीच करूंक सोदतली ऑपोजिशनाक वोट डिवायड करता वोट कोणाच्या बापायचें बेस न्ही ताजेंय न्ही आनी म्हजेंय न्ही सो वोट डिवायड करता बिडटा ह्यो खबरो उलोवप ना पयलीं लोकांची कामां करप लोकांचो आवाज उठोवप जाल्यार तुका वोट मेळटा ते करपाक तयारी आहा जाल्यार फुडें वचप वोट डिवायड करता आनी करता हें करता खंय कोणाक नोबडी इज गिवन द गॉड गिवन रायट टू रूल एंड दॅट वर्ल्ड हॅज चेंज्ड नाव द अंडरडॉग कॅन बी द रुलर अशें जावंक शकता आनी वी हॅव टू बी रेडी फॉर दोज सर्कमस्टन्सीस एंथनी कुलासो चड देव बरें कर म्हणटा आमचे विजय बाबा हांवें गव्हर्मेंटान सर्वीस केली 33 इयर्स MPT पूण अबाउट बिफोर SCC हांव लुइजियाना बरोबर जायतो हांवें लुइजियानाचें काम केलां काड्यां वांटपाचें आनी कितें तेन्नाच्यान हांव लुइजियाना वांगडा काम करतालो आनी लुइजियन सरान म्हाकाय खूब हेल्प केला ताका हांव केन्ना विसरूंकूच शकना
पूण आयज तो ना खंयचे हितून. देखून म्हाकाय दिसलें आमचो विजय बाब एक गोवा फॉवर्ड एक बरी गोंयकारांक फुडाकार घेवंक मुखार सरलो. देखून म्हाकाय खुशी जाली आमचे बाब विजया वांगडा उबो रावपाक. आनी हांव दाबोलीन कितें सोशल वर्क कितें करूंक हांव आतां आसां. कित्याक पयलीं हांव गव्हर्मेंटान आसतालो, म्हाजे कडेन मेळनासलें म्हाका, पूण आतां हांव तयार आसां. देखून हांव विजय बाबाक लागीं आयलां आनी ताणें म्हाका घेतलो म्हणून ताकाय हांव चड काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा.